आज मातशें बेगीनूच जेवता कित्याक काल हांव जेवंक पावलें ना. काल हांव हेका बसीन आसलेलें न्ही, बसीन भोवंक गेल्लें काल. तर काल रांदूंक बी पावलें ना. आज चला जेवंक या. कोण उपाशी आसा, कोणागेर रांदूंक ना, कोणाक पुरो जालें, कोणाक कितें जालें, या जेवंक. ही भिकणाची भाजी केली. भिकणां तशीच सांबाळून दवरली गिमान. बरें खावन खावन, बरें म्हटल्यार भायलें हें खावन खावन. आनी तेची भिकणाची आज मस्त भाजी केली. पळया भिकणाची भाजी कशी दिसली. दाळीन बी घालूंक ना, अर्थ ना दाळीन. दाळीन घालतकूच बरी जायना दाळ. सगळी कल्ला तेची भिकणाची साली वयर सरता आनी दाळ म्हाजी विचित्र जाता. हे पापड आनी हे सोसायटीच्या तांदळाचें शीत केलां. बारीक तांदूळ ना, बासुमती कसलेच तांदूळ ना. हे पळय हेच आसा, सोसायटीचे तांदूळ आसा म्हाज्या कडेन. आनी सिंपल दाळ केली, टमाट बी घालून. टमाट, जिरें, हिंग. करवील हाडूंक वचूंक ना, म्हज्या कडेन कांय झाडां बी ना करविलाची. आनी हो म्हाजो नंबर हा, कितें हो म्हाजो नंबर म्हणटा. आनी तो आतां बरोवन दवरला, तुमकां म्हटलें धाडटलें. शोभाचे सगळे व्हिडियो पळया. आनी हो म्हाजो नंबर. कसलो नंबर हो पळय. हेचेर तुमी म्हाका कितें हेचेर तुमी म्हाका फोन करपाचो, कळ्ळें न्ही. कित्याचेर फोन करपाचें, हेचेर फोन म्हाका तुमी करपाचो हां. ह्या नंबराचेर बरोवन दवरला. आतां तुमी म्हाज्या कडेन सगळ्यांनी उलोवपाचें. जितलेय व्हिडियो पळयता तितल्यांनी म्हाज्या कडेन उलोवपाचो. आनी तुमचो नंबर असोच जेवणाच्या हितून तेतून घालून दाखोवपाचो म्हाका. हांव तुमचे व्हिडियो पळयता, लायक करता तुमकां. कितें तुमी जे जे सांगता व्हिडियोचेर ते हांव आयकता. हांगा लायक कर, हांगा बोट दाब, हांगा बोट दाब, हांगा बोट दाब करून दाबता हांव. म्हाजें आज कशें दिसलें रे बाबा. आज बेगीनूच जेवण केलें. टी व्ही तर दिसना.